कीर्तन 62. देवाचेर एकल्याचेरच विश्वास. देवातय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. तोच म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें खोटें. देखून हांव केदींच हालचो ना. कितले पोटी तुमी एका मनशा विरोध धांवून येतल्यात. लकलेले वणटी परी कसलोन लागलेल्या पागारा परी जाल्ल्या ताचेर केदना पर्यान तुमी सांगाता मेळून दाड घालतल्यात. फसवणी तांचो एकच इरादो, नागोवणी तांची एकच कुशलकाय. तोंडान उसारतात आशिर्वाद, पूण काळजान घालतात शिराप. देवातय मात्र म्हज्या आत्म्यांक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. तोच म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें खोटें. देखून हांव केदींच हालचो ना. देवातय आसा म्हजें तारण, म्हजी वडवीक. तो म्हजे गटायाचे खडाप. देवच म्हजो आसरो. पजे सदांच ताचेर विश्वास दवर. ताचे मुखार तुजें काळीज उगड. कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. सादे मनीस फकत वाऱ्याची फूंक, कुलीन मनीस निरार्थक. तगडेर ते चडती जाल्यार वाऱ्याची फुंकी प्रास उणें तांचे सगळ्यांचें वजन. जुलमाचेर पातयेवन चलनाकात, लुटीचेर व्यर्थ विश्वास दवरनाकात. ग्रेस्तकाय कितलीय वाडूं, ताचेर तुमचें काळीज दवरनाकात. देव एक पावटी उलयलो, 2 पावटी हांवें हें आयकलें. देवा कडेन आसा पदवी. सर्वेस्परा तुजे कडेन आसा विश्वासी मोग. हर एक मनशाक ताच्या करण्या प्रमाणे माजुरी दिताय.